नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारत आनी सौदी अरेबिया हांचे मदल्या रणनीती भागीदारीच्या फुडारा-विशीं काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी क्राउन प्रिन्स आनी सौदी अरेबियाचे प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अझीज अल साऊद हांचे कडेन दूरध्वनीचेर संवाद साधलो. अस्तंत आशियांतल्या परिस्थितीचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी विचारांचे आदान प्रदान केले आनी आतंकवाद, हिंसाचार आनी नागरिकांच्या जिवाक लागून जावपी हुस्क्याचेर विचार मांडले. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले, ह्या वाठारांत शांतताय, सुरक्षा आनी स्थिरताय हांचे खातीर एकठांय काम करपाचें तांच्यांनी मान्य केलां. अंदू सप्टेंबरांत क्राउन प्रिन्साच्या भारताक राज्य भेटीचेर फाटभुंयेर द्विपक्षीय रणनीती भागीदारीच्या प्रगतीचो नियाळ फुडाऱ्यांनी केलो. तशेंच फुडारा खातीर फुडाराक पळोवणी द्विपक्षीय भागीदारीचेर चर्चा केली. इस्रायल पॅलेस्टायन प्रश्नाचेर भारताची बऱ्याच काळासावन आशिल्ली आनी तत्वीक स्थिती परतून सांगून प्रधानमंत्रीन बाधित लोकां खातीर मानवतावादी मदत चालू दवरपाचो उलो मारलो. दर्यावेली सुरक्षीतताय आनी येरादारीचें स्वातंत्र्य तिगोवन दवरपाची गरज आसा हाचेरय तांणी भर दिलो. एक्स्पो 2030 आनी फिफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2034 खातीर येजमानपण म्हणून वेंचून आयिल्ल्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सौदी अरेबियाक परबीं दिली. मॉस्कोत आशिल्ले परराष्ट्र मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी काल रशियाचे उपप्रधानमंत्री आनी उद्देग आनी वेपार मंत्री डेनिस मंतुरोवा हांचे कडेन भारत रशिया द्विपक्षीय अर्थीक सहकार्या विशीं एक व्यापक आनी फळादीक बसका घेतली. वेपार, अर्थ, जोडणी, उर्जा, नागरी विमानन आनी अणुकेंद्रीत क्षेत्रांत म्हत्वाची प्रगती तांणी नोंद केली. नव्यो संदी सोदून काडपाचेर वाडिल्ल्या भराची डॉक्टर जयशंकर हांणी तोखणाय केली. द्विपक्षीय सहकार्याक वेगवेगळ्या आयामांनी चड समतोल आनी टिकाऊ करपा विशीं मंत्र्यांची चर्चा केली. तशेंच रशियन सुदूर उदेंत्यांतल्या सहकार्याची कार्यावळ तांणी केली. युरेशियन अर्थीक संघटनेची EAU भारत तशेंच FTA वाटाघाटी करप्याच्या सुवातीची बसका तांणी करपाची अपेक्षा आसा. भारत आनी रशिया संयुक्तपणान जमनीवयल्या आनी दर्यावेल्या मार्गाचेर जोडणी कार्यावळी घडोवन हाडटले. अणुउर्जा आनी वखदां आनी वैजकी उपकरणां ह्या मळार दोनूय मंत्र्यांनी कबलाती केल्यो. विद्यार्थ्यांक इतिहासाची म्हायती मेळपा पासत धर्म आनी शौर्या विशीं आदर निर्माण करपा खातीर आतां दर वर्सा शाळा विद्यालयांत वीर बाल दीस मनयतले अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. हो दीस 26 डिसेंबर, पूण नातलांची सुटी सोंपली काय शाळेच्या पयल्या दिसा विद्यालयांनी हो दीस मनयतले अशेंय तांणी सांगलें. पर्वरेच्या राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन मंडळाच्या कार्यालयांत काल वीर बाल दिसाची कार्यावळ जाली. हे वेळार मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉक्टर सावंत उलयताले. दर वर्सा 14 नोव्हेंबर हो बाल दीस म्हूण मनयतात. शीख गुरू गोविंद सिंग हांच्या 4 पुतांनी आयच्या दिसा धर्मा खातीर हुतात्मे पत्करले आनी 9 वर्साच्या भुरग्यांनी दाखयल्लें हें शौर्य अभिमानास्पद आसा. झोरावर सिंग आनी फतेह सिंग हांचे हुतात्म्याची म्हायती आयच्या दर एक विद्यार्थ्याक मेळपाक जाय अशें डॉक्टर सावंत हांणी सांगलें. दर वर्सा शाळा विद्यालयांनी वीर बाल दीस मनोवचो असो आदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जारी केला अशें डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. दत्त जयंती निमतान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल सांखळेच्या दत्त मंदिराक भेट दिवन प्रार्थना केली. काल गोंयभरांत दत्त जयंती निमतान दत्ताच्या देवळांनी वेगवेगळ्या धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. दत्ताची मुर्ती पाळण्यांत घालून दत्ताची पालखी मिरवणूक काडून तशेंच हेर भजन आरतींच्यो कार्यावळी साबार दत्त मंदिरांनी जाल्यो. मडगांव बाजारात आशिल्ल्या न्यू मार्केट वाठारांत एका कपड्याच्या दुकानाक तशेंच एका फार्मासीक उजो लागपाची घडणूक काल सकाळीं 11:30 वरांचेर घडली. हो उजो वाऱ्या वांगडा पातळिल्ल्यान हेर 4 दुकानांचें कांय प्रमाणांत लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. ह्या घडणुकेंत नेमकें कितलें लुकसाण जालां ताची म्हायती मेळूंक ना. उजो पालोवपी दळान सुमार 4 गाडयो उदक वापरून हो उजो आटापा हाडलो. विजेचे शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागू येता असो मुळावो अदमास उक्तायला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.